तो काय गेला काय आज विशेष कितें आहेत सगळे घेवकार ऍक्च्युली कितें आसलें हो आमचो जो रस्तो आसा हो वन वे आसा हे सायडीन पण आमचे गुगल लोकेशन जे आसा तेचेर दाखयतना हो रस्तो दाखयता तो पयलींचो जो रस्तो तो कोणाक दाखयना सो बरेचशे टुरिस्ट गाडी जे आसात नाजाल्यार भायले जे गाडी आसात ते डिरेक्टली भितर सरतात हांगसरल्यान ताका लागून फुडें वचून खंय तरी एक्सिडंट जायत ना जाल्यार आमचेच भाव भयणींका खंय तरी फुडें वचून एक्सिडंट जावन त्रास जावच्या पयलींच म्हणलें कितें तरी प्रिकॉशन घेतलेलें बरें सो बरेच महिने माझ्या मनान आसले की हांगा कितें तरी इन्स्टॉल करचें ताका लागून हांवें हांगा ब्लिंकींग लायट जी ट्रॅफिक लायट आसता ती हांवें इन्स्टॉल केला जेणे करून प्रिकॉशन वायज फुडें कोणाक त्रास जावंक पावना ती तुम्ही स्वतः केल्या हांवें ती स्वखर्चान केला त्या माझ्या मनान आसली कितें तरी करचें ताका लागून हांवें ती इन्स्टॉल केला ती डे नाईट चलतली डे नायट चलची सोलार आहा ती सोलार सिस्टीम आसा सो ताका लागून ती कंटिन्यू उरतली ताका काय हे जावचो ना ताका मेंटेनन्स हय नो एंट्रीचो एक फाटी लायला कित्याक लोकांक कळना काय बाबा डिरेक्टली लोक भितर सरतात फुडें वचून कितें जर मेजर एक्सिडंट जायत जाल्यार मागीर आमी तकले रात मरीसर पयलींच कितें तरी प्रिकॉशन घेतलेले बरें मेंटेनन्स बी ताचे मेंटेनन्स असो तेजो काय ना बट तरी कितें आसलें जाल्यार सोलार पॅनल तो क्लीन करचो पडटा तो मागीर आमी जेन्ना गरज आसा तेन्ना आमी करतले तुम्ही हयसर आता खूप दीस आसता पायलट म्हणून तुम्ही रावता आणि तुमकां अनुभव आसतलो कोण तरी टुरिस्ट असे नो एंट्रीन वयता कितें दिसता उणी 10-15 वर्सां आसता 20 वर्सांनी जाली तर आमी हयसर आतां स्टँड जाल्या मोटरसायकल टॅक्सी जाल्या उपरांत आमी हयसर उबे आसतात कितकेशे टुरिस्ट अशे सांगले आसतना सुद्दां तेंचो लक्ष नासलो आनी तो बोर्ड आयलो तो कळनासलो आनी ते म्हणटा आमकां मॅपार दाखयता आमी मागीर तांकां घुंवडावन धाडटले तर हो नो एंट्रीचो बोर्ड आनी ब्लिंकींग लायट घातल्या त्या बद्दल खूप तेंचे अभिनंदनय करता डॉक्टर ॲडव्होकेट आजगावकरांचे आणि त्यांचे आभारही मानता कारण त्यांच्या लागून बरेच काम झाला आणि आता तरी कोणतरी त्याचे बोर्डाचे लक्ष देऊन तरी फाटी परतलो अशें दिसता आणि माझी 2 दिवस सोपयता एक्चुअली हे जे आयज घातलेलो आसा न्हू सिग्नल हे खूप बरें केल्लें आसा कित्याक लागून फर्स्ट आपण सांगपाचें म्हणजे जे गुगल मॅपार जे आसा न्हू हे चुकीचे दाखयल्ले आसा ताका लागून जे भायल्या राज्यांतले बीन गाडी येताले ते डायरेक्ट नो एंट्रींतल्यान भितर वयताले मागीर हे पायलट आसतले नाल्यार आमच्या सारखे कोणूय आसतले तांकां सांगताले अरे बाबा ती नो एंट्री म्हटल्या उपरांत ते म्हणटाले ना आमकां गुगलाचेर दाखयता एंट्री आसा म्हणून आनी मागीर सगळे परत ते ट्रॅफिक बीन जाम जाताले ताका लागून बाब आमचे ॲडव्होकेट सागर आजगावकर हेंच्यांनी जे काम केल्लें आसा ते खरोखरच एक बरें काम केल्लें आसा आनी हांव अशें म्हणटा काय हेंच्यांनी हेच्या फुडें सुद्दां हेच्या पेक्षा बरें काम करपाचें आनी आयज जो नो एंट्रीचो बोर्ड सुद्दां दाखयला तो बोर्ड फाट करून त्या सायडीसून कोणूय आयल्या उपरांत तांकां नो एंट्रीचो बोर्ड दिसतलो आनी अशेंच कार्य जाय आनी हांव देवा कडेन मागता सगळ्या कडेन मागता सागर आजगावकर आनी ॲडव्होकेटांनी फुडें सरून अशें काम करपाचें लोकांक हातभार लावपाचो आनी ह्या फुडें सुद्दां एक समाजसेवक म्हणून सगळ्यांका हेल्प करून दाखोवपाचें आनी आमी सगळे तेंच्या बरोबर आसात सांगाताक आसात आनी बाब हे पायलटांक सुद्दां तेंच्यांनी जायतो हेल्प केल्लो आसा आपलेपणान आसा सहकार्य आसा आनी सहकार्य सगळे फुडें सुद्दां सगळ्या समाजाक लागू पडटले सगळ्या लोकांक लागू पडटले म्हणजे फक्त हे पेडणे तालुक्या खातीरूच अशें न्हू नाल्यार गोवा राज्या खातीर न्हू जाल्यार हे जे कितें आतां नो एंट्री बीन दाखयल्ले आसा सिग्नल आसा सगळ्यांकच लागू पडटले आनी अशें जे कितें पॉझिटिव्ह एटिट्यूड दवरून जे काम आसा हे सदांच दवरपाचें हांव तांकां खरें देवा पासून आनी काळजांतल्यान धन्यवाद मानता तेंचे हे जे सागर आजगावकरांनी जे कार्यक्रम केला आणि जे आयोजन केला ते खरें स्तुत्य आसा म्हाका दिसता तेणी अशें समाज कार्य करचें लोक तेज्या फाटल्यान आसता बऱ्याचे उत्तर बरेंच मेळटा तेन्ना तेणी हेच्या फुडें सुद्दां अशें बरे कसले कार्यक्रम करचे हांव ताका फुडले शुभेच्छा आयज कितकीशीं वर्सां जी घटना म्हणजे नो एंट्री अशें जे आमी आर्डत रावप किंवा पब्लिकांक सांगप पब्लीक थोडे आमच्या रागार बघत आनी सांगप नो एंट्री खंय आहा काय आहा तुमचे प्रूफ काय आहा अशें हेका लागून आमी म्हणून नो एंट्री आमकां गुगलार दाखयता म्हणून आमकां ती खाली मान घालून वगीर रावचें पडा
पण ह्याच्यात गव्हर्नमेंटाने लक्ष दिलं. ट्राफिकान आम्ही कितके वेळा सांगले ट्राफिक येऊन सर्वे केलो कितकीशे वर्सां पण आनी हाडून बेटा एक थंय स्टँड कसो उबो केल्लो. पण जा आज काम आजगांवकारान केला तर खरंच म्हणजे असं बाकीचं म्हणजे सगळ्यांक समाधानीक आहा आणि अशीच काम सागरान ह्या पुढे खंय अडचणीच्या हेका करपाची आणि आमचो सगळ्या पेडणेकरांचो ताका सहभाग लागतलो आणि आम्ही आजपर्यंत ज्या काम केलं त्याच्या मानून धन्यवाद करताय का आणि देव बरें करूं म्हणटा.